सो सद्याक थोड्याच टायमान डॉक्टर श्यामाप्रसाद इंडोर स्टेडियमान योगा जावपाचो आहा आनी तुमी हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगता दिसता? गुड मॉर्निंग सगळ्यांक पयलीं वर्ल्ड इंटरनॅशनल डे ऑफ योगाची सगळ्यांक परबी. पुराय भारत देशभर तशेंच पुराय जगभर आज योगा डे मनयलो वता आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया डॉक्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वा खाला पुराय तांचो एक मॅसेज आसा. सगळे पुराय देशभर सगळ्या राज्यांनी हो आज इंटरनॅशनल डे ऑफ योगा मनयलो वता. तशेंच हांगा आज गोवा सरकार डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स हो पुराय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आनी डिपार्टमेंट आयुष सगळे जाण मेळून जॉयंटली गोवा भर आमी हो योगा डे मनयतात आनी आतां हो संक सुमार सुरू जावपाचो आसा. 6:30 आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो एड्रेस जातलो. तशेंच हांगा आज मुख्य अतिथी म्हणून आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत सर आसात. तशेंच स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतले, युनियन मिनिस्टर स्टेट श्रीपाद नायक सर आसतले आनी हेर सगळे ऑफिसर्स आनी स्कुलाची भुरगीं. एक वेगळो कार्यक्रम आसा. एक परफॉर्मन्सीस जो जावपाचो आसा भुरग्यांचो एक योगाच्या आधारीत. तसोच वर्ल्ड चॅम्पियनशीप जावन हाल्लीच आयला ताजो एक सोलो परफॉर्मन्स जावपाचो आसा आनी पुराय अशें एक मॅसेज सगळ्यांना दिवपाचो प्रयत्न आसता की योगा इज फॉर फीट लायफ, योगा इज फॉर बेटर लायफ. सो अशे तरेन पुराय भारत देशभर आज मनयतात आनी सगळ्यांनी ह्या योगा डेची साक्षीदार जावचो. आनी जंय आसा आतां जर लोक श्यामाप्रसाद येवपाचे आसा जाल्यार तांणी हांगा येवपाचें. अशें 12 तालुक्यांनी 12 कडेन आनी ऑलमोस्ट वेगळे संस्था, आयुष डिपार्टमेंट अशे 160 जाग्यांचेर आज योगा जावपाचो आसा गांवांनी, पंचायतींनी. सो मोर दॅन 160 प्लेसीसाचेर असो योगा वेगळे लोक, वेगळे संस्था करपाचे आसा. सगळ्यांत जंय आमकां लागीं आसा, जंय स्कूल जर करता आसत लागींची जाल्यार त्या लागींच्या स्कुलान वचचें आनी ह्या पुराय एक फिटनेस मोहिमेन योगा आय बिलीव इज ऑलवेज फॉर फीट लायफ. इट हॅज no other angle that is attached. It is only for fitness, to have better mind, better body and to better health. So सगळ्यांनी योगा प्रॅक्टीस करपाक जाय आनी मुद्दाम जेन्ना प्रायम मिनिस्टरचो एड्रेस सुरू जाता शाळेंतल्यान सगळ्यांनी तांचो आयकचें आनी आपल्याक प्रेरणा घेवची. सर हांगासर इन्स्ट्रक्टर्स कोण आसतले गायड करपाक? पुराय गोंयभर 12 तालुक्यांनी हांगा इन्स्ट्रक्टर अपॉयंट केल्ले आसा जे योगासना असोसिएशनांतल्यान थोडेशे दिल्ले आसा, थोडे वेगळे आयुश्यांतल्यान आसा. सो अशे वेगळ्यो संस्था ज्यो योगा खातीर प्रमोशनाचें काम करतात, ते सर्टिफायड ट्रेनर आसात, ते वेगळे सेंटराचे दिल्ले आसा. हांगा एक संदेश बाराजणकर तो येवपाचो आसा ट्रेनिंग दिवपाक. सो बेजिकली डेमॉन्स्ट्रेशन तें दितलें आनी सगळे जॉयंटली आमी योगा करतात. तर आमी खुबशे फावट पळयता थोडे जाण इंटरनॅशनल योगा विकान योगा करता मागीर ते कंटिन्यू दवरपाक पावना. तांकां लागून तुमचो कितें मेसेज? बेजिकली योगा आज जर पळयशात मिनिस्ट्री ऑफ आयुष तांणी एक प्रोटोकॉल दिला, व्हेरी सिंपल प्रोटोकॉल. एक हाफ एन आवराचो प्रोटोकॉल जर देरी करीत जाल्यार तो एक नॉर्मल एक म्हणजे आतां रुटीन जे लायफ जगतात त्या वेळार ज्यो काही गोश्टी करतात तश्योच हो एक अर्द वराचो दीस जर प्रत्येकान आपल्यान ठरयलो की सकाळी आपूण उठून योगा करतलो जाल्यार तो विसरपाचो प्रश्न येवचो ना. इट शूड बी पार्ट ऑफ अवर रुटीन लायफ. सकाळी उठलो आनी ती जर एक अर्द वराची प्रक्रिया सगळी केली आनी तो सिंपल आसा. जर तुमी पळयशात एक सुंदर अशें बुकलेट आमी रिलीज करपाचे आसात, ते भुरग्यांकूय दितले, स्कुलानूय दितले आमी आनी तो प्रोटोकॉल फॉलो केलो जाल्यार सगळ्यांक बरे तरेन करपाक मेळटलें. तर आनीक आमी रिकॉर्ड करपाक गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड तेजी डिजिटल सर्टिफिकेट खूब जाणांक मेळ्ळा, खूब जाण पार्टिसिपेट जाल्ल्या. ताचेर तुमकां कितें सांगता? बेजिकली आतां कशें आसा, स्कुलाची भुरगीं येता आनी वता, तांकां एक याद उरची की आपूण खंय पार्टिसिपेट केल्लो म्हणून मुद्दाम आमी डिजिटल सर्टिफिकेट केल्ली आसा. प्रत्येक भुरग्यान, प्रत्येक मनीस जो जे सेंटराचेर वता एक लिंक शेअर केल्ली आसा QR कोडाचेर. ताचेर आपले डिटेल्स घालपाचे आनी लास्ट मागीर फोटो अपलोड करून तो डिजिटली सर्टिफिकेट डावनलोड करपाची. सो दॅट दे गेट सर्टिफिकेशन ऑफ बींग पार्टिसिपंट ऑफ दीस योगा. सर आमकां खबर आहा तुमी रेगुलरली योगा करता. तुमची जर्नी कशी आसली योगान? Yoga, I have been not only doing yoga. Yoga is one of the way you can keep yourself fit mind and fit body. योगा हांवूय प्रॅक्टीस करता, प्लस म्हाजे बाकीचे फिजिकल एक्टिविटीज चालू आसा. म्हणून फीट इंडिया जो आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विकसीत भारत आनी फीट भारत जर जातलो जाल्यार म्हाका सांग खंयची ना खंयची एक्टिविटी वी शूड बी हॅविंग इन टर्म्स ऑफ फिटनेस. सो योगा आय डू प्रॅक्टीस. योगा कॅन बी देर कॅन बी मेडिटेशन, देर कॅन वेरियस अदर थिंग्स दॅट यू कॅन डू टू कीप युअरसेल्फ हेल्दी. सो टू हॅव विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2037 म्हाका दिसता सगळ्यांनी एका प्रकारचे फीट इंडियाक प्रमोट करपाक आनी स्वताक फीट दवरपाक तें करचें अशें म्हाका दिसता.